मोगाच्यानो या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आम्ही सर्वेस्पराची कृपा मागूया आणि दळभराच्या सर्वेस्पराक सोदूया. झकारिया प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 8 ओळ 20. झकारिया चॅप्टर 8 वर्स 20. होय सर्वेस्पराची कृपा मागया. त्या सर्वेस्पर देवाचो अनुभव आमी जडया. तरी ह्या बोपय सक्रामेंताची आराधना करूया. गावन दैवी गायना बुकांतलें तें गीत देवा बापाक आराधना करूया. जेजू सोम्याक नामान करूया. पान नंबर 21 कंतर नंबर A4 A4 20 आणि 1 पान नंबर. सक्रामेंताच्या आराधना करता असताना मोगाच्यानो देव आमच्या लागी उलयता पवित्र पुस्तकांच्या उतरांद्वारे. तर आम्ही उक्त करूया. लुकाचो वांजेल 2 अध्याय ओळ 49. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 2 वर्स 49. समिया जेजून आपल्या आवयक आनी बापायक मोरये मायेक आनी सांजुजे बापाक जबाब दिली, कशें तुमी
म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसोंक जाय म्हूण नेणातल्यात गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी म्हज्या उपरांत हें उतर म्हणा कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसोंक जाय म्हण नेण आसल्यात गी कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसोंक जाय म्हण नेण आसल्यात गी समिया जेजू तूं तुज्या बापाच्या घरांत आसोंक आशेतलोय हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत जियेसय हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत जियेसय हांवें म्हज्या बापाच्या गोपान जियेसय हांवें म्हज्या बापाच्या हाजरपणान जियेसय सर्गीचो देव म्हजो खरो बाप जावन आसा म्हजो खरो बाप जावन आसा म्हजी खरी आवय जावन आसा संपूर्ण बाप जावन आसा परिपूर्ण आवय जावन आसा ताचो मोग हांवें अनुभव करीसय वय सर्गीच्या बापा तुजो मोग हांव अनुभव करता तुजी दया हांव अनुभव करता तुजी काकूत हांव अनुभव करता तूं म्हाका केदींच सांडिनाय म्हजी आवय बापूय म्हाका सांडल्या रे तूं म्हाका सांडिनाय म्हज्या आवय बापायनी म्हाका पयस केल्या रे तूं म्हाका पयस करिनाय हांव तुजे थावन पयस सरलेल्या वेळार हांव फाटीं येता पर्यंत तूं राखोन रावताय हांवें फाटीं येवच्याक हर एक संगती म्हज्या बऱ्या पडाशें करताय हांवें फाटीं येवंक म्हाका सलीस जायशें तूं म्हाका संपूर्ण तरान बक्षिताय तूं म्हजी काकूत करताय अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसान्ना मोगाच्या नांव मातेवाच्या वांजेलांत 6व्या वसुरांत 9व्या वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 सोमी जेजू मोगाचें नांव आमकां शिकयता देवा लागीं कशें मागा जाय गे म्हणून आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें नांव आमी हेंच एक देवा लागीं मागचें एक विधान परतून परतून आमी सांगया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं आमच्या बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव सरकार पवित्र जायचें संवसारांत पवित्र जायचें म्हज्या जिवितांत पवित्र जायचें म्हज्या कुटुंबांत पवित्र जायचें म्हज्या भेसांत म्हज्या सेसामारा हांवें जियोवच्यांत हांवें उलोवच्यांत हांवें आयकोवच्यांत हांवें करच्या हर एका संगतीनी देवा बापा तुजें नांव पवित्र जायचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू मातेवाच्या वांजेलांत 6व्या वसुरांत 20 आनी 6 वळीर आमी वाचता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 26 पळया अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनात ती लुमिनात वा तुपांनी पुजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम नैवे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी म्हणा पळया अंतराळाची ती सुकणी ती ओंपिनात ती लुविनात तुप्यांनी पुंजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम नैवे वय सर्गीच्या बापा तूं सुकण्या सांवसां पोसताय मन जातींक तूं पोसताय त्या रूख झाडांची पोस करताय आमी तांच्या की कितल्याकी उत्तीम तुवें रचलेल्या सर रचने प्रास आमी चड उत्तीम तुज्या रचनेचो आमी कुरव जावन आसाव आमी मुकूट जावन आसाव आमी तुजी महिमा जावन आसाव तूं आमकां सांडिनाय तूं आमकां सोंड घालिनाय तूं आमचो पोस करताय देखून आमी तुजें आराधन करता आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका अर्घ आनी होगळाप दिता तुज्या नांवाक आमी महिमा दिता हालेलुया होसान्ना हालेलुया देवा बापाच्या नांवाक आमी महिमा दिवया आनी अर्घ आनी होगळाप दिवन आमी गावया देवा बापा तुका शरणम जेजू सोम्या तुका शरणम पवित्र आत्म्या तुका शरणम त्रिएक देवा तुका शरणम आमच्या कांताराच्या बुकांत कांतार नंबर B72 70 आणि 2 पेज नंबर 75 70 आणि 5 देवा बापा तुका शरणम जेजू सोम्या तुका शरणम पवित्र आत्म्या तुका शरणम त्रिएक देवा तुका शरणम देवा बापा तुका शरणम
तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य देवा बाबा हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य देवा बाबा देवा बापा तुका शरणं जेजू सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं देवा बापा तुका शरणं जेजू सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य जेजू सौम्या हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताजी दिव्य जेजू सौम्या हे देवातले भाग आमचे देवाच्या हजारपणान जिवनचे ह्या संवसारांत आसतनाच देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावन देवाची कृपा जावन घेवची थंयसर देवाचें आराधन करचें मरियमायेचो सांगात आंज पडव्यांचो सांता भक्तांचो सांगात आमी अनुभव करचो देवा बापा तुका शरणं जेजू सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं देवा बापा तुका शरणं जेजू सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य पवित्रात्म्या हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य पवित्रात्म्या हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य त्रिएक देवा हल्लेलुया गव्य स्तुती ताजी कर्य महिमा ताका दिव्य त्रिएक देवा हालेलुया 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 माय डियर फादर ह्या दिसांनी मोगाचें न्हू नेल्लू परमनोर आनी घडलेलें ती एक फिल्म पिंतूर सगळ्यांनी रिलीज जाला जायतो लोक तें पळोवंक येता कितले आपुरबायेचीं उतरां थंयसर माय डियर फादर म्हज्या मोगाळ बाबा म्हज्या मोगाळ बापा बाबा बापा म्हणटा आसतना मोगाच्यान आमकां तक्षण आमकां उगडास येता आमच्या सर्गींच्या बापाचो निजान मोगाच्यान एका भुरग्याक बाप म्हळ्यार बापा म्हळ्यार डाडा म्हळ्यार डॅडी म्हळ्यार आन म्हळ्यार या बाबा म्हळ्यार आपणाचो कुडीचो बापूय आमचो संवसाराचो बापूय पूण जेजून आमकां नीज खऱ्या सासणीक बापायची वळख करून दिल्या तो जावन आसा आमचो सर्गीचो देव बाप कित्याक आमी देवाक बापा बाबा अब्बा आना डॅडी डाडा अप्पा तंदे पिता म्हणून आमी कित्याक आपयचय जेजू मोगाचें हें आमकां बरें करून स्पश्ट करता ताच्या जिवितान तो 12 वर्सांचो आसता आसतना ताच्या आवय आनी बापाय सांगता म्हणजे सांजोजे बापा सांगता आनी मरियमाय सांगता जेरुसलेमाच्या देवाळाक गेल्लो आनी थंयसर ताची आवय बापूय जावं पुरो तांच्या
सैऱ्या दैऱ्या सांगता इश्टा मंत्रा सांगता जेरुसलेमाची सगळी सभाय पळोवंक सगळ्यांनीतल्यांनी भोवली थोडे वस्तू तांणी मोलाक घेतल्यो आनी तांकां संवसारी वस्तूंची जायती गरज आसली पूण जेजूचें काळीज आनी मन सगळें देवा बापाचेर आसलें देखून तो वचून शास्त्र्यां मदें बसता फारिजेवा मदें बसता जे कोण पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन करतात नियाळ करतात ध्यान करतात ताचें प्रवचन करतात थंयसर बसून तांच्या सांगता वाद विवाद करून चड आनी चड देवा विशयांत तो जाणा जाता आनी तोय देवा विशयांत तांकां तो चड आनी चड विवरसून सांगता आनी अकरेक आमी जाणाव ताजी आवय बापूय ताका सोदूंक लागली कित्याक ती पाटी वेता आसतना आपल्या गांवाक गलिलियाक नाझारेताक ती पाटी वेता आसतना वाटेर 6 दिसांची वाट चलोवन जाल्या उपरांत तांकां कळ्ळें जेजू बाळोवक तांच्या सांगता ना सैऱ्या दैऱ्या सांगता ना देखून ताका सोदून पाटी आयली जेजूक थंयसर देवाळांत पवित्र पुस्तकाचेर वाद विवाद करचें पळोवन तांणी ताका विचारलें तुवें आमकां कित्याक सोदूंक लायलें त्या दाळा जेजून तांकां जाप दिली कशें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसोंक जाय न्ही गी हाचो अर्थ कितें जावन आसा मोगाचें म्हणजे जेजू तांकां स्पश्ट करता म्हजो खरो बाप म्हजो सासणीक बाप परिपूर्ण आनी संपूर्ण बाप म्हजो सर्गीचो देव बाप सांजो दे बापा तूं एक बापूय जावन जें कितें म्हाका दिवंक आसलें तें सगळें तुवें दिलां संपूर्ण तरान दिलां तरी तूं संवसारी बाप रक्तमासाचो बाप म्हज्या आवय जावन मोरये माये तुवें म्हाका सगळें दिलां पूण तरी तूं एक कुडींत संवसारी आवय देव बाप खरो बाप मात न्ही खरी आवय तो संपूर्ण परिपूर्ण बापूय संपूर्ण परिपूर्ण ती आवय आमच्या काळजांत आसा तो एक अत्रेग त्या खऱ्या बापायची सदनां आमी करी जाय ताका आमी जाणा जायची खऱ्या आवयची सदनां आमी करी जाय ताका जाणा जायची देखून आमी परिपूर्ण संपूर्ण जायचे जाल्यार आमच्या देवाक बापा म्हूण वळखून ताचे थंय एकवट जाय असलो एक भोव अपुर्बेचो संदेश जेजून दिलो उपरांत तो आवय बापायन सांगता पाटी आयलो नाझारेताक तांकां विधेय जावन जियेलो पूण 30 वर्सांच्या प्रायर भायर वचून ताणें सगळां परगट केलें देव जावन आसा बाप म्हणून मातेवाच्या वांजेलान 6व्या वसरान 9व्या वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:9 सकट लोकां तो म्हणटा तुमी देवा लागीं अशें मागोवंक जाय आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं देव आमचो बाप तो सर्गार आसा आमी सर्गीचे नागरीक ह्या संवसारान देवा बापान आमकां धाडलां संवसारी जिवीत जियोंक आनी सासणाच्या जिविताक बरी तयाराय करूंक ह्या संवसारांत आमची परिक्षा जाता आमी संवसाराचे न्ही देवा बापाचे म्हणून आमच्या कर्णांनी आमी दाखोवन दिवन संवसाराचो उजवाड पृथ्वेचें मीठ जाय तेन्ना आमकां खरी आंतरीक बरी भलायकी मेळटा देवाचें नांव आमच्या जिवितांत पवित्र जाय मोगाचें न्हू गेल्या त्या हप्त्यांत हांगासर सुटकेची विशेश रितीर आसली व्हडा संख्यान लोक हांगासर आयलो त्या दिसांनी इतलो लोक चड आयलो की थोडे रूमा नात म्हणून हांगासर पाटीन सयत वचचें पडलें हांगासर व्हडा संख्यान आयिल्ल्या लोकांक कितलें बरेंपण लागलें सुटकेची रेतीर करता हांगा 6 जाणांचें काळीज पापसारलें कित्याक पापसारलें तांकां संवसारांत तांकां आवयचो मोग जाय पुरतो मेळोना थोड्यांक बापायचो मोग सारको तांकां मेळोना आनी थोड्यांक वाडटा आसतना भावा भयणीचो सैऱ्या देऱ्यांचो कुटुंबातारांचो सहकार मोग तांकां सारको मेळोना आनी थोड्यांक वाडटा आसतना ताच्या इश्टा मंत्रांत या कोणाचो तांणी मोग केलो या कोणें तांचो मोग केलो तांकां सारक्या तरान तांकां तो अनुभव जावना ताचे बदलाक थोड्यांनी फटयलें थोड्यांनी तांकां तिरस्कार केलें थोड्यांनी तांचें काळीज फापसिलें आनी संवसारांत जायते अन्याय अनीत दुरसोणें टिका आनी थोड्यांनी तांचें नांव पाड करचें आनी थोड्यांनी तांकां जिवितांत अडखळ हाडची हें सगळें अनुभव केलें आनी असल्यांक मोगाचें न्हू हांगासर आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी तांच्या काळजांत जाल्ले घायते गूण जाले कित्याक तीं जाणा जालीं देवाक आब्बा बापा म्हण आपयता आसतना देव बाप तांकां बुजयता तांची दुकां बसून काडटा तांकां वेडो घाल्ल्या सर सांगळींतलें जाळांतलें बंदडेंतलें तांकां सुटका दिता खरी सुटका खरी स्वातंत्र्य तांणी अनुभव केलें देवाक आब्बा बापा म्हणून आपोवंक तांकां साध्य जालें वय मोगाचें न्हू माय डियर फादर ह्या फिल्मांत ती मोगाचें न्हू आमी अपुर्बायेन जाणा जाता आमकां आसा तो सर्गीचो देव बाप संवसारांत ही आमकां आसा एक आमचो कुडीचो बापूय आनी आमी पाद्र्यापांकी फादर म्हण आपयता सिस्टरांकी आमी मोगाचें न्हू मादर म्हण आमी आपयता सिस्टर म्हण आमी आपयता
पूण खरो बाप खरी आवय केदाळ जाता. जेजूस आमकां म्हणटा जसो सर्गीचो देव बाप संपूर्ण की तुमी जाय संपूर्ण तुमी जाय परिपूर्ण. देवा बापाक मोगाचें न्हू आमी बापा आब्बा म्हण आपोवन बापाचें काळीज आमच्या काळजांत आमी आसा केल्ल्या बरें. आनी बापायच्या काळजांत आमी एकामेकाचो मोग करता आसतना मोगाचें न्हू आमी देवा बापा बरेंच ह्या संवसारांत एक बापूय जाता. देवा बापा बरेंच आमी एक वय आदर्श आवय ह्या संवसारांत जाता. तसलें वर्तें आपोवणें देवान आमकां दिलां. बापूय सकळांतलो जेजू मोगाचें न्हू तसल्या जिविताक म्हाका तुका मोगाचें न्हू आपोवणें दिता. तें आपोवणें आमी स्विकार करया आनी जेजू लागीं आमी मागया चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. जेजू तुजें थंय म्हाका एकवट आसय. जशें तुवें देवाक आब्बा बापा म्हण आपयलें हांवें आपयचें. जशें तुवें बापा लागीं म्हळें बापा तुजें नांव पवित्र जावं म्हणें बापाचें नांव म्हज्या जिवितांत पवित्र जायचें. तशें तुवें म्हळें बापा तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. वय समिया जेजू बापाची खुशी म्हज्या जिवितांत ह्या संवसारांत जारी जायची आनी हांवें बापाय सारक्या मोगान हांवें मोग करीचें. म्हज्या बापाय सारक्या मोगान आवय सारक्या मोगान हांवें सगळ्यांचो मोग करीचें. जेजू चड आनी चड तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. मोगाच्या न्हू विविध त्या सांग बसत आमी मागया. जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. जीन फेर्नांडीस तशेंच लियांड्रा गोम्स लंडन काजाराचो वार्षिक दिवस आजच्या सितल्यांकी शुभाशय आनी अभिनंदन पठयता. देवा गर्ग आनी होकळाप दितात. मॅक्सन नासरेत कालातूर जोसेफ वाज अल्फोन्स लोबो वेरोनिका सिक्वेरा निडोडी. Thanksgiving on behalf of Anisha D'Souza for the gift of child Nirude. Melvin Govias, thanksgiving for all the blessings received, for the successful surgery, for saving my life from cancer, for providing a good proposal बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, कुटुंबांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत, आंतरीक घाय गोड जावन काळजांत असलें दूख सगळें पयस कर. व्हडा संतोशान आतां देवाक आराधन दिवंक दैवीक रेतमंताच्या रेतेरीद्वारे साध्य जाल्ल्या पासत, कुटुंबांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत, जाग्याच्या समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत, जागो नावार जाल्ल्या पासत, जाग्याच्या धाकले जाल्ल्या पासत, वेळार जागो विकून वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत, नवें घर आपुरबायेचें देवान फावो केल्ल्या पासत आनी पाटीं दिवंक आसले पयशे त्या इश्टान ते वेळार पाटीं दिल्ल्या पासत, रीण फारीक करून देवान फावो केल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत आनी बऱ्या विद्या संस्थांत ह्या वर्सा शिकोवंक प्रवेश मेळिल्ल्या पासत, IELTS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत, परमनंट विजा रावंक त्या देशांत
परगांवांत साध्य जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्गाने होगलाप तुका सुमया जेजू आता आमी विविध त्या पासून मागोव उलो दिला जसिंता क्रास्ता बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी तशेंच फॉर द गूड हेल्थ ऑफ अनिता तावरो माटुंगा मुंबई फॉर द स्पेशल इंटेंशन ऑफ प्रिमा ज्योती बेनीस तशेंच मरणांतीक पिड्यांतले देवान बरें करचे पासत कॅन्सर पिडा गूण करचे पासत सर्जरी बऱ्या तरान जावचे पासत वय प्रायवंत आवयची सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावचे पासत प्रोस्टेट ग्लँडाची समस्या आसात आनी तशेंच किडनी फेलियर जावन देवान गूण करचे पासत PCOD आनी फायब्रॉइड्स पिडा देवान गूण करचे खातीर भुरग्याचे देणे देवान फोव करचे पासत रक्तस्रावाचे समस्या देवान गूण करचे पासत एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी अल्सरा जावन तशेंच गॉल ब्लॅडरान फातर जाल्या तांतूय तशेंच लिव्हराच्या समस्यांतले देवान गूण करचे खातीर विशेष पाड तूक आसा ती देवान गूण करचे पासत दोंपराकाठी दुखींत सोलोंक जायना तिका बरें करच्या खातीर दोगा भयण्यांक मागोव उलो दिला तांचे पासत ती आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या प्रार्थना सुमया आतां आमी मरण पावल्या सर मालकाण्या पासून मागया देवातीन स्टीफन लुईस सेकंड डेथ एनिवर्सरी देरेबायल रेमंड आनी जोसेफिन डिसिल्वा मुंबई मर्सिन आनी जॉन पिरेरा किन्नीगोळी मेरी मोंतेरो आनी जोसेफ मोंतेरो मर्सिन पिरेरा किन्नीगोळी हिल्डा सोफिया डिसोजा आनी बेनेडिक्टा विन्सेंट डिसोजा चार्ल्स डिकोस्टा मेरी डिकोस्टा कोनी डिकोस्टा माइकल मोंतेरो 101st birthday remembrance of Lucy Matthias and all the souls departed in Matthias family Josly Mulki Benjamin and Florin D'Souza Cleven D'Souza Urva Pinto गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यांत उडास करता आयवन पिंटो बेलतंगडी हेनरिक पॅट्रिक डिसोजा मुदरंगडी डेनिस मोंतेरो क्रिस्टिन डिसोजा नोएल मोंतेरो मेरी सिक्वेरा बारकुरू पुलगती आत्म्यास उडास करता जोसेफ डिसोजा आनी फॅमिली तिरपुरू देवादेनी इमेलिया पिंटो कुडुपू फ्लोरा क्रास्ता त्रासी पुलगती आत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सासनाचो विशय होती तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन दिमयेर पडया बोपय सकाळमतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया अर्गन तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमान तुका जेजू हालेलुया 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 हांव पयले सुवाते सुम्या जेजू क्रिस्ताक अनांक वरमरेक दिनवासता म्हाका सांबाळलें म्हणून म्हाका कोण तरी खूब त्रास कोतालो काबार करून सोदतालो आनी म्हजे भिरांत येयल्ली म्हाका हांवें फादराक गोवा वचून कॉल करून सांगलें फादर म्हजे पासत माग आनी आज हांवें रेतीरा येयलां आनी हिंग येवन म्हजी भिरांती गेली आनी म्हाका जिवा जायत बरें जाता अर्गान तुका जेजू वंदन तुका Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. प्रेज यू म्हजें नांव आयरीन मिनेझस हांव मिरा रोड बॉम्बे तावन आयल्या हांव लॉकडावनांत हांव न्हू जायते फावटी चिंतली फादर अब्रामाचे ते लॉकडावना उपरांत सकाळीं 5 वरांर उठून हांव सदांच ताचे अर्गां वाकांनी आनी मिसाचें बलिदान 6 वरां म्हणसर आयकता अशें म्हज्या घरांत एक व्हडें आनवार आयलें म्हज्या घोवाक म्हजो घोव एकदम शीक जालो ताका न्हिदलो उठोन बसूंक जायनातलें देवान हांवें बरें कर मागलें आनी हांगा हांवें हें साक्ष दिवंक की सांगता म्हूण सांगलें ते दाळा डॉक्टरान सांगलें ताका इमिडिएटली ऑपरेशन करी जेनातल्यार तो बसूंक जायना ताका म्हणून पाटीच्या कण्याचें हांवें मागलें देवा कडेन आनी 2 हप्त्यां भितर तो उठोन बसलो देखून हांव देवाक अर्गां दितां Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी म्हजो नातू 3 वर्सां जाता म्हणसर उलयनातलो आमी कितें उलयता तेंच रिपीट करतलो देखून हांवें परतून देवा लागीं मागलें आनी सांगलें हांगा साक्ष दिता म्हणून
ती साक्स हांव दिता. तो आतां बरो करून उलयता, सुडाळ उलयता, इंग्लीश उलयता, कोंकणी उलयता. देखून हांव देवाक अर्गां दिता. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. आनी म्हजी साक्स ही की हांव हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका मस्तू बेन दिसतालें. हांव पवित्र आत्म्या कडेन पादरान सांगतना मागून मागून आसली आनी म्हाका बरें एक कावन्सिलींग जाय जें म्हज्या अंतस्करणाची कंप्लिटली जडती म्हाका सुटका जाय म्हूण हांवें मागलें. हांवें बरें तरेन कावन्सिलींग केलें आनी बरें सुटावें कुमसार हांव जाली आनी म्हाका पवित्र आत्म्याची कृपा मेळ्ळी आनी देवाक अर्गां आनी होगळाप जावं म्हण हांवें सदांच मागोंक आनी सदांच ताका अर्गां दिवन वाकानी करूंक हांव फावो. देखून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Hallelujah. लॉर्ड पयल्या सुवातेर हांव ह्या जाग्यार म्हाका सायबीण मागीर जेजून म्हाका हाडिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. हांव 4 वर्सां जावन हांव चिंतून आसली एफटीआर रित्रीडीक येजे म्हणून. लॉकडावनांत वाच्या उपरांतूच हांव हें पळोवंक सुरू केलें. ताच्या उपरांत म्हाका बारीक खंयचे खंतारां पाद्र्यापाची हरएका पाद्र्यापाची तांचे टॉक्स आनी पुरा म्हज्या काळजांत आसताले. आतां जाल्यार हांव पळोवनूच आसा. देखून हांवें पयलें गेल्या त्या म्हयन्यांत हांवें 2 म्हयन्या पयलें तिकेट बूक केल्ली. ते म्हज्या इल्ले बँकाचे प्रॉब्लम सॉल्व जाले, बँक बंद जालें. देखून म्हाका पयशांची इल्ली आडखळ आयली. त्या खातीर म्हाका येवंक जावना. आतां म्हज्या बँकाचे प्रॉब्लम सॉल्व जावच्या खातीर हांवें मस्त देवा कडेन मागलें म्हाका हांगा येवंक फावो करशी तर जाल्यार म्हज्या बँकाचे प्रॉब्लम सॉल्व कर म्हणून. ताणें पुरा म्हजें काम देवान आयकलें मागणें आनी कितें मागलें देवान आज मुसरी म्हाका ना म्हणून हर एक म्हजें मागणें ताणें आयकून म्हाका ह्या जाग्यार फावो केल्ल्याक सायबीण मायक आनी जेजूक हांव अर्गां दितां. आनी म्हजो नातू शिकनातलो मोबायलाचें एडिशन आतांय ताका आसा आयिल्लें पण म्हजें मागून मागून तो आतां 12वी SSC पास जालो, बरे मार्क्स काडले, 12वी पास जालो, आतां 13वेंत गेला. देखून ताच्या खातीर हांव मागोवंक आयल्या आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर पुता सुने खातीर मागोवंक आयल्या. देव बरें करूं. जीजस आय लव यू जीजस. हांव नॉयल हांव हॉस्पिटलांत आयलां. हांव फर्स्ट इयर डिग्रीन शिकोवन आसा. त्या वेळार म्हज्या फ्रेंड्साक सांगाता मेळून हांवें वांगडी वाट धरिल्ली. हांगासर ह्या मागण्याक आयल्या उपरांत जेजून म्हाका आपूण म्हजी जिणी बरी केली. ताका जावं अर्ग आनी होगळाप. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव लविना. हांव हॉस्पिटलांत आयल्यां. हांगासर मागण्याक येतना म्हज्या दाव्या पांयाच्या गांठींत आनी पेंगटांत मस्त दूख आसली. ती हांगासर आयल्या मागीर मागण्यान संपूर्ण तरान गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप मान आनी महिमा. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव बेंगळूर आसचें सेंट जेजफ बिगर्जेचो. म्हजो गांव सकलेशपूर. आतां हांव रिटायर्ड जालां. आतां घरांत आसलो कोरोना टायमार हांवें घरांत बसचें न्हय, सगळ्यांनी भोंवचें सकाळीं उठून साकर नासलो. बेजार जातालें, कोरोना पूर्ण बंद जाल्लें. म्हज्या पुतान म्हळें तुका भोंवंक जायना, तुका एक काले म्हणे टीव्हीन देंवचे बरी कर दिता म्हणून. मागीर कालें करता म्हळें तुका सगळो दीस पळोवचे बरी कर दिता म्हणलो. जायत म्हणून तें कालें नाट्टिकी कालें घालून दिलें. हांव शिकोवना, कालें घालून दिलें. तांत पळयल्यार सगळो दीस मिसां आराधना सगळ्या संवसाराची इगरीची रेतीऱ्यो सकड येताले. तें आतां पळोवन आसा सदांच सकाळींचें 1 घंटो आमच्या मुल्कीचें. तें आतां चुकोवचें बरी ना. चुकोवंक जावंक जायना म्हाका. सदांय पळयजेत सकाळी नाश्ता करचे पयलें 1 घंटो पळोवन मागीर नाश्ता करचें. तशें जालां. तशें मागीर हांगा हेजे म्हणून मस्त वर्सां जावन आमी ट्राय करना आसल्या. हेजे वचोंकूच जायना. बेंगळूर लोक उणेंत म्हणून दिसता हांगा येवचो. मागीर अशें आमी मोहन करण्या पटी आयलां म्हजें आनी म्हजें बायल. म्हाका बरें जालें हांगा मागणें जेवण आनी मुखार हेजे म्हणून ट्राय करता. कोणें म्हणे आमच्या सैरा देरांक सांगता हांगा बरें जाता मागणें तेश आराधन सकडी. म्हाका बारी खुशी जाली. पट्टाय गेलां जाल्यार हांगा बरें जाता आनी मुखार येवंक ट्राय करता. कोणें म्हज्या सैऱ्यांक येवंक हें आदार करून दिता. ये 13. संतोषाची गीतां गावूं ही तुजी गाजयता सोम्या. भक्तीन वरबे गायन करूं स्तुती तुजी गायता धन्या.
आपलो जीव दिवसो तोडी तू विज्ञान वारांनी राखसो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी भाग्यवंत जेरोम याजक आनी धर्मशास्त्रीचो उगडास आमी करता. जेरोम म्हणटस आमकां उगडास येता ह्या भाग्यवंताची उतरां. जाका पवित्र पुस्तकाची वळख ना ताका सम्या जेजूचीच वळख ना. सांत जेरोमान पवित्र पुस्तक भाशांतर केल्लो जावन आसा. ग्रीक आनी हिब्रू भाशेंतल्यान पयले फावटी लॅटीन भाशेक लाते भाशेक ताणें ट्रान्सलेट केल्लो जावन आसा. ताजे उपरांत पवित्र पुस्तक चड आनी चड भाशांतर जालो आनी आज आमच्याच भाशेंत कोंकणी ह्या आमच्या माय भाशेंत सगळ्या संवसारार आमकां तो वाचूंक मेळटा. सांत जेरोम 345 इस्वेंत तो जल्मलो आनी तो 420 इस्वेंत मरण पावलो. विशेष त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी तो जियेता. तो एक विशेष धर्मशास्त्री थियोलॉजियन. पूण जेरुसलेमांत वचून थंय एक मठ स्थापन करून थंयसर उपवास प्राचीस कर मागण्यांत ताचो वेळ करशिता. संवसारी लौकीक खुशालायेंत तो पयस रावता. देवाच्या हाजरपणांतच तो जियोन ताची जिणी सार्थक भाग्यवंत आनी देवाक महिमा दिवची तसली करून काडून येता. ताच्या जिवितांत हांवन आमी प्रेरण जोडून घेवया. सांगातच ताच्या विनवणेन आमी पवित्र पुस्तकाचो मोग आमच्या जिवितांत वाडोवन घेवया. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची वस्कत काय वळखून घेवया. विशेश जावन पवित्र पुस्तक वाचूंक नियाळ करूंक ध्यान करूंक आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत जियोंक आमी फाटीं सरलेल्या पासत आमी सांगाता मेळोन म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत जेरोमाक तुज्या याजकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें साकोंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो खतखतीक मोग ताच्या काळजांत पेटयलोय. हेंच तुजें उतर जावं आमच्या भुकेल्ल्या आत्म्याक सुभाम पोशण, आमच्या तानेल्ल्या काळजाक जिवें उदाक, आमच्या जिणयेच्या रस्त्याक परजळीत उजवाड. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. झकारिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसप. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. पर्जा आनी जायत्या शाराची निवास्यां आनीकी येतलीं. एका शारांतलीं निवास्यां दुसऱ्या शाराक वेतलीं आनी म्हणटलीं, येया सर्वेस्पराची कृपा मागूंक वचुया आनी दळबारांच्या सर्वेस्पराक सोदुया. हांवें वेता. वय जायत्यो पर्जा आनी बलिश्ट राष्ट्रां दळबारांच्या सर्वेस्पराक सोदूंक आनी सर्वेस्पराची कृपा मागूंक जेरुसलेमाक येतलीं.
दळबरांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, त्या दिसांनी सर्व बसो उलयतल्या राष्ट्रांतले 10 मनीस एका जुदेवांचे मुस्तायकेक धरून म्हणटले, आमकां तुमचे बराबर येवंक दिया, कित्याक तुमचे सवे देव आसा म्हणून आमी आयकलां. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देव आमचे सोवे आसा, देव आमचे सोवे आसा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारला सियोन शहर. जाकोबाच्या सर्व निवासा प्रास ह्या शहराचे दरवटे जाल्यात ताका प्रितीमोगाचे. तुजे वडविके विशीं जायतें सांगलां ए देवाच्या शहरा. श्लोक. देव आमचे सोवे आसा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बसतल्या सोवे आसात म्हणून हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथिओपिया थंयच जल्मल्ली म्हणून हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सिहोनाक आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्पर ताका सोबीत शाबेत सांबाळटलो. श्लोक. देव आमचे सोवे आसा. सर्वेस्पर पर्जांची पट्टी करतना आमकी आनी आमकी पर्जा ह्या शहरांत जल्मली अशें म्हूण बरयतलो आनी ह्यो पर्जा नासून उडोवन तुज्या गोपांत आमचे बिडार अशें म्हूण गायतल्यो. श्लोक. देव आमचे सोवे आसा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय. मनशापूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासो दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय जय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटस जेरुसलेमाक वचचेंच म्हणून जेजून दृढ मन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. ते भायर सरन वचून जेजून येवच्या आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हण सामारियाचे एक हळ्ळेंत रिगले. पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतलो देखून थंयच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना. हें पळोवन ताजे शिस जाकोब आनी जुवांव जेजू लागीं म्हणाले, सोमिया मळबारतावन उजो देवोन हांकां भस्म करूं म्हण आमी फरमायल्यार जायतवे. तेदवां जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां बेश्टायलें. उपरांत जेजू आनी ताचे शिस दुसरे एक हळ्ळेक गेले. सोमिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तांतय अधिक मोगाचे न्हू. हो हप्तो दैवीक उलो रेत्र मंदिरांत भोव महत्वाचो. ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर राती हांगासर सगळी रात जागरण आसा. सांजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत. आनी दुसऱ्या दिसा ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर दनपारां 4 वरांतावन सांजेच्या 7 वरां पर्यंत गॉस्पल म्युजीक बँड विशेश तरान वय अपुर्बाचे संगीत वाजंत्राद्वारे आनी गायनाद्वारे देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी आराधन करतले. आनी 3 तारखेर सकाळीं 9 वरांतावन सांजेर आमी विनवणेचें मागणें दवरता. आनी तशेंच सोनवाराच्या दिसा ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर दाबाजीक परबेचो दीस ब्रदर प्रकाश डिसोजा बॉम्बे तावन हांगासर येतलो. सांगाता मनादीक बाप क्लिफर्ड फेर्नांडीस कोडयाळ तावन येतले. आनी हांगासर मोगाचे न्हू देवाच्या उतरांची परगटणी जातली. हाच्या द्वारी मोगाचे न्हू आमकां देवाची कृपा मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत सकारिया प्रवादी म्हणटा, या आमी सर्वेस्पराची कृपा जोडूंक वचुया. दळबाराच्या सर्वेस्परांक आमी सोदुया. गेल्या त्या हप्त्यांत हांगासर सुटकेची रेतीर आसली. आमच्या मदें एकलो
भाव अपुरबायची साक्ष सांगता 7 वर्सां पयलें तो संवसारी लौकीक संगतींनी तो जियोन आसलो, मात न्ही अन्य देवा फाटल्यान तो आसलो. पूण हांगासर आयिल्ल्या वेळार खऱ्या नीज देवाचे वळख ताका जाली आनी ताणें जेजू क्रिस्ताचो लागशिल्ल्यान पाटलाव केलो आनी संपूर्ण तरान जेजू क्रिस्त थंय तो जियोंक लागलो. आनी हांगासर तो म्हणटा दळभरांच्या सर्वेस्पराची नीज देवाची वळख ताका जाली. पयलें तो सैत्या भुतांची बोंब्यांची मुर्त्यांची पुजा करतालो, संवसाराच्या वस्तूंची रचनेची रुखां झाडांची मनजातीची जीवदाळीची तो पुजा करतालो. तो आतां म्हणटा खऱ्या निजा देवा वळखल्या उपरांत ताच्या जिवितांत कितलो संतोष आनी आनंद ह्या सुटकेच्या रेतीर वेळार आनीक कितलो ताका संतोष. देखून आयच्या वांजेलांत आमी वाचता मोगाच्या न्हू, जेजू जेरुसलेमाक वचोंक भायर सरलो आनी जेरुसलेमाक वचचें म्हळ्यार थंयसर आसा देवाळ, देवाच्या हजरपणाक वेचें. आनी थंयसर वता आसतना जाकोब आनी जुआंव तरी रागान आनी क्रोधान बरोवन सामारियाच्या सगळ्या हळड्यांक नाश करूंक सयत भायर सरल्यात. म्हणून जेजू तांकां बेश्टायता, म्हणटा आमी शांती समाधानाचे जायचे, देवाच्या हजरपणाचे जायचे. तेन्ना आमी देवाची कृपा आमी जाण घेता, खऱ्या देवाची वळख आमकां जाता. तर मोगाचें नांव दैवी कुलरिती मंदिराक ह्या हप्त्यांत येवया, हांगासर आमचो वेळ आमी करचीया आनी मोगाचें नांव चड आनी चड देवाचें उतर जशें जेरोम आमकां सांगता तें आमी आयकून समिया जेजूची वळख आमकां जावं दी. समिया जेजूच्या एकवटान चड आनी चड वाडवळ आमी जाण घेवया. आमेन. गीत नंबर C31 C31. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता, विस्तार रंगळ पुत्रांनी तुका वंदिता. संतोष बरीत काळजान ही काणी कान्येता, उल्हास बरीत गीतांनी ओपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंधये तुगे, तिचे सवे आमकांच तुगे. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सभा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दावाक सर्वेस्पर म्हणून घे. भोव वर्त्या देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, भाग्यवान जेरोमाची देख घेवन तुजें उतर काळजां सांबाळून आनी मोतीन नियाळून सोडवणीची भली तुका भेटोवंक आमी दिसान दीस अदीक ऐकतें जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत जेरोम तसल्या श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तांच्या मागण्यान तूं आमकां दैवीक आधार दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गीच्या बापा तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खरारोचें हें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येस, आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा, सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भगवंत धर्मभूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत ती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाक आमचो बाप म्हूण आमी वळखून घेवया आनी म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलें वाठय. राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेले आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें आमचे दिवचे म्हाका पावना, म्हज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर
E16 E16 सोम्या गोळ्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी कानान तुवें ओसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका किरकोळ रस्त्याक म्हाका उसुवारलो मासा रक्ता तुज्या म्हाका पोसलो सर्गी खानान म्हाका दादोस केलो सोम्या गोळ्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय काळजांत आयलाय जुवांव आनी जाकोबाचो आनी जाकोबाचो राग तुवें राग तुवें उणो केल्ल्या बरी केल्ले बरी. म्हज्या काळजांतलो काळजांतलो राग आनी द्वेश राग आनी द्वेश आनी हर एक वायट वायट तुवें उणें कर कर. आनी म्हाका पवित्र कर पवित्र म्हाका महिमेवंत कर महिमेवंत अर्गां जेजू होगळाब जेजू जय जय जेजू प्रार्थोया ससनाच्या देवा भाग्यवान जरमाच्या परबे समयार तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां बापाय सारक्या मोगान पोसली ह्या पोशणा वरवीं तुजें उतर भक्तीन मनान घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियोवंक आमकां सुटसुडीत कर अशें सासणाच्या जिविताक आमकां स्पश्टपणी पावय जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताचे जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गीत नंबर E18 E18 उपकारी काळजान दिनवासी मोनान सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकार तासो बाबुळ्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्न अनवार आनी रागोन भोंवताय सतानी ती कादार दिताय जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिनवासी मोनान सोम्या करगा पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकार ताचो बाबुड्या मोगाळ पुता सोवे उपकार मोरी आशिर्वाद आमकां मागीर अंकुशाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.